हांगसर आमच्या पुर्वजांच्या पयलींसून वर्साची वर्सां जाली हो बांद आहा आनी हो बांद आमकां सांबाळून दवरूंक आमकां फुडले पिळगेक आमकां जाय। तशेंच हांगा आमचो क्रिस्तांवांचो जावं सांज्यांव जाता तशेंच आमचो हिंदू भावांचे हांगा वार्षिक तेंच्या हांगा गणेश आहा ते बुडयतात आनी खुबशे लोक हांगा येवन बसतात। चवथीक जेन्ना बुडयतात तेन्ना आमचो लोक आहा तो येवन हांगा भुरग्यांक घेवन बसता। ते खूब डेंजर जाल्ले आसा की ते केन्ना कोसळत ते सांगूंक जायना आनी भुरगीं सुद्दां ते भितून वचोंक जाय। हें कितें व्हडली गोश्ट घडच्या पयलीं तेंच्यांनी बेगीच्या बेगीन लक्ष मारचें। आमचे म्युन्सिपाल्टीन एक खुर्चेर बसले आहा ते चेअरपर्सन आहा कोण तिजें म्हाका नांव खबर ना। आनी तशीच दुसरी गजाल कोण आमचो CY कॉन्सर्न ऑथॉरिटीज आहा दे शूड इमिडिएटली टेक द एक्शन। हिंदुवांचे सामकें जाता मातसो कॅथलिकांनी जाता आनी दुसरें सांजेचे लोकूय पळय मात्र भोंवपाक येता ते डेंजर आहा तें पडटलें म्हणून तेन्ना कन्सर्न डिपार्टमेंटान ताका लक्ष घालपाचें आनी तें करपाचें। ताका कॉन्क्रीट घातलेलें ना तांकां आतां आमी रिक्वेस्ट केला की तुमी टेम्पररी तांकां म्हणजे कोणाक सर चीफ ऑफिसराक ओके चीफ ऑफिसराक रिक्वेस्ट केला की सद्या टेम्पररी आमकां कितें तरी अरेंजमेंट करा। रातचे काळखान हांगा लोक रावतले आनी ते जर सगळें कोसळ्ळें जाल्यार हाल जातले। फाटले 4-5 वर्सां फाटीं खंय हो बांद बांदिल्लो तो इतल्यानूच मोडिल्ल्यान ताच्या बांदकामांत थळाव्यांक भ्रश्टाचाराचो दुबाव। ऑब्वियसली करप्शन हें आसात हितून कित्याक फाटीं GSIDCसून थ्रू GSIDC म्युन्सिपाल्टीन हें केल्लें पूण ही कळोन येता की हितून हेंच्यांनी तें तितलें लक्ष तेंच्यांनी बरें काम करूंक ना। कित्याक हें आतां थोडीच वर्सां जालीं म्हाका दिसता एक 5-6 वर्सां जातलीं त्या 5-6 वर्सांनी आहा तशें परतून कोसळ्ळें। हितून म्हाका दिसता हितून कितें तरी करप्शन आसा हें सारकें दिसून येता। प्रुडंटा खातीर महादेव जोशी।